The government held quarters at the Exponda have remained in a dilapidated state for over 20 years, raising serious safety concerns among locals. Residents have warned that the crumbling building poses a grave risk and are urging authorities to either demolish or redevelop the abandoned structures before tragedy strikes. आमचे जे फोंड्या मामलेदार बिल्डिंगेच्या फाटल्यान क्वॉर्टर्स आसा ते सामके मोडकळेक आयले आनी ते तुमी पळयलात आसतले आतां. थंय प्रायमरी हेल्थ सेंटरूय चलता भुरग्यांक ते वॅक्सिनेशना खातीर जावं बाकीचे कितें गजाली खातीर हाडटा. हे क्वॉर्टर्स बांदता म्हणून काँग्रेसीनूय बीन उतर दिले. दिगंबर बाब सीएम आसतना दिगंबर बाब आतां बीजेपीन पावले आनी तरी आसतना ते क्वॉर्टर्स अजून पर्यंत तर कांयच सारकें जायना. एक तर ते डेमोलिश करून थंय बरी पार्किंग एरिया करपाक जाता, कारण तेच्या मुखार मामलेदार बिल्डिंग आसा, कलेक्टर बिल्डिंग आसा, WRD PWDची ऑफिसीस आसा. तांकां लोकांक थंय पार्किंग फेसिलिटी मेळना, तांकां रस्त्यार पार्क करचें पडटा. आनी थंय जर एक पार्किंग फेसिलिटी जाली जाल्यार हे सगळ्यो गाडयो थंय एकोमोडेट जातल्यो. त्या भायर आमी थंय बरें एक बिल्डिंग बांदून जे मामलेदार कोर्ट्स आसा आमचे, जे सामके बारीक सायजीचे आसा, ते लोकांक बसपाक सुद्दां मेळना. बरी एक बिल्डिंग बांदली जाल्यार सगळे मामलेदार कोर्ट थंय आमकां शिफ्ट करून बरे तरेन प्रशासन चलोवपाक मेळटलें आनी हाजेर सरकारान विचार करपाची खूब गरज आसा. व्यवस्थीत पार्किंग उबा आतां हांगा कांय इथं दोनूच बिल्डिंग आनी सायडीक भुरग्यांक पोलियो दिता तेजे सायडीक हेल्थ सेंटर आसा. हेल्थ सेंटर आहा बारीकशे एक बिल्डिंग, एक तितून आनी एक बिल्डिंग आहा, तितून तेंच्यानी पेंट मारून आतां एक हेल्थ सेंटर केला, तेका पोलियो बी कितें दिता. थंय लोक येतलो वता, गाडी इतलो थंय जाम करून दवरता की भुरग्यांक येवपाक मेळना, तेंची एक गाडी थंय दवरपाक मेळना. आनी हें सगळें जालें जाल्यार वेवस्थीत जालें थंय बरें बरो गूड एनवायरमेंट येतलो, क्लिनलीनेस जातलें आनी पार्किंग आनी हें सगळें एक हितूनच सुट्टा सगळें फोंडेचो हें. कित्याक मेजर सांजचे जर 5 गेलो हांगा गाडये उर वचचें पडटा लायनी, गाडी तिसकाल्यार हांगसर लायनी वता, कोर्ट क्रॉस जायसर. दनपारचो येयलो सेम थींग, कारण की आमी लोकांकूय ब्लेम करूं शकना, पार्किंग एरिया ना जाल्यार लोक गाडी पार्क करतले खंय. सो जेन्ना गव्हर्मेंटाक जागो आसा आनी अबॅन्डन्ड बिल्डिंग करूंक शकता जाल्यार गव्हर्मेंटानी करचें, हें पब्लिका खातीर. येस, थँक्यू.